नमस्कार. अस्तुरे हे कार्यावळींत आयज आमी घेवन येता जिजाऊन घडयल्लो शिवाजी ह्या विशयाचेर सुनंदा उदय केरकार हांचे उलोवप. जय भवानी, जय शिवाजी, हर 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 महादेव. ज्या खिणाक ही सिंह गर्जना धाय दिखांनी घुमता तेन्ना दोळे सामकाराक उबो रावता एक तेजस्वी इतिहास. घोड्यांच्या टापांचो आवाज, ढाल तलवारीची चमक आनी स्वराज्या खातीर पेटून उठिल्ले शिवछत्रपती शिवाजी महाराज. तांचो इतिहास म्हळ्यार फकत तलवारींची कथा न्हय, तर धैर्य, बुद्धी, दूरदृष्टी आनी माणुसकीची अमरगाथा आसा. रणांगणात शत्रूक नमोवपी महाराज राजकारभारात न्याय आनी नेतीन चलताले. तांच्या हातात तलवार आसली तरी मनात दयाभाव आनी रयतेबद्दल अपार माया आशिल्ली. स्वराज्य उबारतना तांणी फकत किल्ल्यात जिखले ना, तर रयतेचो विश्वास जिखलो. तांणी रयतेक आपलो परिवार मानिल्लो. शेतकरी, कश्टकरी, व्यापारी, बायलां, भुरगीं ह्या सगळ्यांची राखण आनी तांच्या सन्मानेचो मानाचो विचार तांणी केलो. म्हणूनच तांचें स्वराज्य हें तलवारीच्या जोरार न्हय, तर न्याय, शिस्त आनी लोककल्याणाच्या पांयार उबें रावलें. शिवाजी महाराज हे फकत इतिहासांतले योद्धा न्हय, तर आजूय आमच्या जिणेक दिखा दाखोवपी एक आदर्श राजा. तांकांच आमचे नमळाईचें नमन. 19 फेब्रुवारी 1630. हय, हो दीस फकत एका राजाचो जल्मदीस न्हय, तर हो दीस जावन आसा स्वराज्य, स्वाभिमान आनी स्वधर्माचो उत्सव. 19 फेब्रुवारी 1630 ह्या वर्सा सह्याद्रीच्या कुशीत शिवनेरी किल्ल्याचेर राजमाता जिजाऊच्या कुसव्यांत एक बालक जल्मलो, जाणी फुडें वचून भारताचो नवो इतिहास रचलो. तांचो बापूय शहाजी राजे भोसले बिजापूरच्या सुलतानाच्या सैन्यांतले एक नामनेचे सेनापती. ते एक पराक्रमी, झुजारी आनी कुशळ प्रशासक आशिल्ले. तांचो अणभव आनी फुडारपणाचो फुडें शिवाजी महाराजांच्या व्यक्तिमत्वाचेर परिणाम जालो. स्वराज्य स्थापने खातीर गरजेचें धैर्य, फुडारपण आनी झुजाची कुशळटाय तांणी शिवाजी महाराजांक शिकयली. तांचे आवय राजमाता जिजाऊ ह्यो सुसंस्कृत, धार्मीक आनी स्वराज्याच्यो सपन पळोवपी आशिल्ल्यो. स्वराज्याच्यो त्यो पयल्यो शिल्पकार. ल्हानपणापासूनच तांणी शिवाजी महाराजांच्या मनात स्वराज्याचें बी पेरलें. रामायण, महाभारत, संतांचे विचार आनी लोककथा सांगून शिवरायांचें चरित्र घडयलें. तांच्या मनात स्वराज्याची ज्योत पेटयली. एक आवय म्हण न्हय, तर एक गुरू म्हणून राजमाता जिजाऊन शिवाजी महाराजांक ल्हानपणासावन अन्याया आड कशें उबें रावप, आत्मसन्मान कसो तिगोवन दवरप, बायलांक मान दिवप आनी लोकांची राखण कशी करप तें शिकयलें. हातूंतल्यानच घडून आयले एक धैर्यवान, न्यायप्रिय आनी दूरदृश्टी आशिल्लो नेता. तांकां रयते खातीर जगपाचो मंत्र ताणें दिलो. शिवाजी महाराजांच्या व्हडपणा फाटल्यान राजमाता जिजाऊंचो खूब मोलाचो वांटो आसा. त्योच तांच्यो प्रेरणास्थान आशिल्ल्यो. त्या काळात आदिलशाही, निजामशाही आनी मोगल सत्तेचो शेक आशिल्लो. सामान्य लोकांचेर जुलूम, अत्याचार आनी धार्मीक जुलूम चलताले. अशा वेळार जिजाऊन शिवबाक सांगिल्लें की आमचो देश परकी सत्ते खाला आसा आनी ताका मुक्त करून मराठा साम्राज्य स्थापन करप ही आमची जापसालदारकी आसा. आनी ताकाच लागून शिवाजी महाराजान पिरायेच्या फकत 16व्या वर्सा तोरणाचो किल्लो जिखून आपलें शौर्य दाखोवन दिलें. ल्हानपणांतूच तांणी एक सपन पळयिल्लें, हें राज्य आपलें आसूं, हें राज्य रयतेचें आसूं. स्वराज्याची थापणूक करतना महाराजाक जायत्योच मोहिमो हातींत घेवच्यो पडल्यो. ह्यो मोहिमो लुटपा खातीर न्हय, स्वराज्याच्या सुरक्षते खातीर आशिल्ल्यो आनी बळगें वाडोवपा खातीर आशिल्ल्यो. मोगल साम्राज्याची आर्थीक शक्त खूब व्हड आशिल्ली आनी स्वराज्याचेर अफाट हल्ले जाताले. हाकाच लागून महाराजान सुरत सारक्या वेपारी देशांचेर मोहीम सुरू केली. हे मोहिमेक लागून स्वराज्याक गरजेची साधनां मेळ्ळीं आनी हातूंतल्यानच मोगल साम्राज्याक स्पश्ट कळून चुकलें की स्वराज्य दुबळें ना. म्हत्वाचें म्हळ्यार ह्या मोहिमेक लागून गरीब, संत, बायलां, भुरगीं, धार्मीक स्थळांचें कसलेंच लुकसाण जालें ना. हाचे वेल्यान महाराजाचें नैतीक आनी झुजाचो धर्म दिसून येता. सुरत लुटपाचो मुखेल हेत म्हळ्यार मोगल सत्तेची आर्थीक शक्त उणी करप, स्वराज्या खातीर पयशे मेळोवप आनी अन्याया आड लढो दिवप. स्वराज्याच्या विस्तारा खातीर आनी रणनितीच्या कारणाक लागून दक्षिण मोहीम ताणें आंखली. ह्या मोहिमे फाटलो हेत आशिल्लो दक्षिणेत स्वराज्याची थापणूक करप, आदिलशाही, कुतुबशाही हांचे कडेन राजकी कबलात करप.
तामिळनाडू कर्नाटक वाठारात वाडत वचपी मराठी प्रभाव तशेंच फुडल्या स्वराज्या खातीर शिवमो तयार करप. सुरत मोहिमेच्या लुटमारीत शिवाजी महाराज हे एक धाडसी झुजारी दिसतात, जाल्यार दक्षिण मोहिमेत तांकां दूरदृश्टी आशिल्ल्याची गवाय आमकां मेळटा. महाराजाच्या जिणेंतली आनीक एक थरारक घडणूक म्हळ्यार आग्रा भेट आनी सुटका. इतिहासांतली एक सगळ्यांत अजापाची आनी धाडसी घटना. जेन्ना महाराज औरंगजेबाच्या दरबारात पावले तेन्ना औरंगजेबान तांकां फावो तो मान दिलो ना. तांकां फाटल्यान उबें केलें. वो आपल्या स्वराज्याचो अपमान आसा हें वळखून महाराजांनी दरबारातूच संताप उक्तायलो. तांचें तें वागणें पळोवन औरंगजेबान तांकां आग्रा किल्ल्या लागीं आशिल्ल्या एका हवेलीत नदर कैद करून दवरलें. आपल्या अखंड आत्मविश्वासाचेर आनी बुद्धीच्या जोराचेर ताणें आपली आनी युवराज शंभूराजेंची पेठाऱ्यांत बसून कडक पहारो आसून लेगीत सुटका करून घेतली. शिवाजी महाराजाच्या जिणेची भांगराळी गाथा आमकां सांगता कितलें व्हडलें संकश्ट आयलें तरी आपली बुद्धी आनी अखंड आत्मविश्वास आसत तर आपणाक जैतिवंत करता. तलवारी परस बुद्धी चड बळिश्ट आसता. शिवाजी महाराजान सगळ्या थरांतल्या लोकांक एकठांय हाडले. तरणाट्यांक एकठांय हाडून तांणी किल्ले बांदपाक सुरवात केली. तांकां सगळ्यांक आमी शिवरायाचे मावळे म्हूण वळखतात. ते फकत तांचे साथीदार न्हय तर महाराज तांकां आपल्या घराण्यांतले एक भाग मानताले. राज्यांतल्या सगळ्या थरांतल्या आनी सगळ्या जातीच्या लोकांक एकठांय हाडून स्वराज्याची थापणूक केली. 1674 ह्या वर्सा रायगड हांगा शिवाजी महाराजांचो राज्य अभिषेक जालो. हो फकत सुवाळो न्हय तर स्वराज्याचो मान आशिल्लो. छत्रपती ही पदवी स्विकारून तांणी राज्याक प्रतिश्ठा हाडली. स्वराज्य म्हळ्यार फकत सत्ता मेळोवप न्हय तर न्याय, सुरक्षा, आत्मसन्मान आनी लोककल्याण हाचो संगम आसा अशें ते मानताले. छत्रपती शिवाजी महाराजांचें स्वराज्य हें फकत सिंहासना खातीर न्हय तर तें उबें रावलें रयते खातीर. रयतेचें दूख, रयतेचो घाम, रयतेचें स्वप्न हें सगळें महाराजांच्या राजकारणाचो केंद्रबिंदू आशिल्लो. शेतकऱ्यांचो सन्मान, बायलांची सुरक्षा राखून आनी अन्याया विरुद्ध कठोर भुमिका घेवन छत्रपतीन कारभार चलयल्लो. म्हणूनच महाराज म्हणटाले आपलें राज हें रयतेच्या खातीर आसा. आजूय हें वाक्य आमकां याद करून दिता की सत्तेचो खरो अर्थ सेवा, न्याय आनी मनीसपण होच आसा. शिवाजी महाराजांची लश्करी रणनिती खूब वेगळी आशिल्ली. दोंगर, किल्ले आनी सैम हाच्या कुशळटायेन उपयोग करून तांणी झुजाची उदरगत केली. राजगड, सिंहगड, प्रतापगड, रायगड अशे साबार किल्ले तांणी जिखून घेतले. प्रतापगडात अफजलखानाचो पराभव ही तांच्या धैर्याची आनी रणनितीची सगळ्यांत बरी देख. शिवाजी महाराजांचें प्रशासन हें लोकप्रधान आशिल्लें. अष्टप्रधान मंडळा वरवीं ताणें बरें शासन तिगोवन दवरलें. तांच्या कर वेवस्थेत न्याय आशिल्लो. शेतकऱ्यांचेर अन्याय जावचो ना हाची खाशेली जतनाय ताणें घेतिल्ली. बायलांक, भुरग्यांक, संतांक आनी सगळ्या धार्मीक थळांक मान दिवपाचो खर आदेश ताणें दिल्लो. तांच्या राज्यांतल्या सगळ्यांक कायदो समान आशिल्लो. ताणें फकत किल्लेच जिंकले नात तर एक उत्तम प्रशासन वेवस्था निर्माण केली. तांचें अष्टप्रधान मंडळ आजच्या काळांतलें कॅबिनेट सारकें काम करतालें. शिवाजी महाराज हे खऱ्या अर्थान धर्मनिरपेक्ष आशिल्ले. जाती धर्माच्या नांवान ताणीं केन्नाच कोणाचेरूच अन्याय केलो ना. ताणीं मशिदी, दर्गा, कुराणां हांचो मान तिगोवन दवरलो. झुजांत बायलांक, भुरग्यांक लुकसाण जावचें ना तांचो मान तिगोवन दवरचो अशें तांचें स्पश्ट धोरण आशिल्लें. शिवाजी महाराज हे भारतांतले नौदल बांदपी पयले राजा म्हूण मानतात. तांणी स्वराज्य उबें करतना हें वळखल्लें की भारताक 3 वाटांनी दर्याची देग आसा. जो मेरेन दर्याचेर ताबो उरचो ना तो मेरेन स्वराज्य पुरायपणान सुखरूप उरचें ना. कोंकण दर्यादेग सुरक्षीत दवरपा खातीर ताणें बळवंत नौदल बांदली. सिंधुदुर्ग, विजयदुर्ग, कोलंबा ह्या सारक्या किल्ल्यांक लागून परकीय घुरयो आडावपाक आनी वेपार सुरक्षीत करपाक मजत जाली. महाराजांचे विचार खूब फुडारिल्ले आशिल्ले. पुर्तुगीज, इंग्रज, सिद्धी हांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर तांणी स्वताचें आरमार उबें केलें. कल्याण आनी पैण सारक्या सुवातांनी तांणी जहाजां बांदपाचे कारखाने सुरू केले. तांणी कोंकणच्या जलमार्गाचो वापर करून स्वराज्याक राखण दिली. देखूनच तांकां भारतीय आरमाराचे जनक, फादर ऑफ इंडियन नेव्ही म्हूण तांकां वळखतात. शिवाजी महाराज आनी गोंय हांचो संबंद खूब लागींचो, संघर्शाचो तसोच आपुलकीचो आशिल्लो. ताणें फकत महाराष्ट्रच न्हय तर पुराय कोंकण पट्टींतल्या हिंदू रयतेक पुर्तुगीजांच्या जुल्मांतल्यान मुक्त करपाचें ध्येय दवरिल्लें.
पुर्तुगेज जेन्ना थळाव्या लोकांचेर धार्मीक अत्याचार करताले आनी बळजबरीन परिवर्तन करताले तेन्ना तांकां थोडो शिकोवपाक शिवाजी महाराजान पुर्तुगेज वायसरॉय हांचेर आक्रमण केलें. फकत 3 दिसां भितर तांणी तांकां नमयलें आनी उपरांत पोर्तुगेज सरकार इतलें भियेलें की तांणी महाराज हांचे कडेन कबलात केली. महाराजांच्या गोंय भेटींतलो सगळ्यांत पवित्र प्रसंग म्हळ्यार नार्वेचें सप्तकोटेश्वर देवूळ. पुर्तुगेजांनी जेन्ना दिवाडी बेटाचेर सप्तकोटेश्वर देवूळ जेन्ना उद्ध्वस्त केलें तेन्ना त्या देवळाचो नार्वे हांगा जिर्णोद्वार महाराजांनी केलो. फोंडेचो किल्लो हो आदिलशाही सत्ते खाला आशिल्लो. पोर्तुगेजांचेर नदर दवरपाक हो किल्लो खूब गरजेचो आशिल्लो. 1675 वर्सा हो किल्लो जिखून गोंयच्या राजकारणांत मराठ्यांचें स्थान घटमूट केलें. पोर्तुगीज गोंयच्या मिठाचेर नियंत्रण दवरताले. महाराजांनी स्वराज्यांतल्या मिठागारांक राखण दिवपा खातीर पोर्तुगीजांच्या मिठाचेर कडक कर आयात कर लायलो. हो गोंयच्या मिठाच्या वेपारांक आनी स्वराज्याच्या अर्थवेवस्थेक आधार दिवपाचो एक व्हड निर्णय आशिल्लो. शिवाजी महाराज गोंयच्या लोकां खातीर एक देवदूत म्हूण आयले. गोंयच्या सांस्कृतीक आनी धार्मीक अस्तित्वाक एक नवी वळख तांणी दिली. छत्रपती शिवाजी महाराज हे फकत एक पराक्रमी झुजारी न्हय तर बायलांच्या स्वाभिमानाचे जिवे प्रतीक आशिल्ले. तांच्या राजकारणाची आनी झुजाची रणनितीची बुनयाद फकत जैत न्हय तर मनीसपण आनी सुसंस्कृताय आशिल्ली. तांणी आपल्या पुर्वजांनी घालून दिल्लीं मुल्यां आयुश्यभर तिगोवन दवरलीं. देखूनच शिवाजी महाराजांचें राज जितलें सद्गूण आनी मुल्यांचें गिरेस्त आशिल्लें तितलेंच पराक्रमाचेंय आशिल्लें. शिवाजी महाराज हे सगळ्या बायलांक आवय समान मानताले. आवय, बायल, भयण, धूव हांकां ते मान दिताले. झुजांच्या काळात जिखून घेतिल्ल्या प्रदेशांतल्या बायलांक उणाक पळोवपा परस तांची राखण करपाची जापसालदारकी तांणी स्वता घेतिल्ली. ताचेंच एक उदाहरण म्हळ्यार कल्याणाच्या सुबेदाराची धूव जेन्ना ताच्या ताब्यांत आयली तेन्ना शिवाजी महाराजान तिका आपलीच आवय मानून तिका फावो तो आधार, कपडे, राखण दिवन तिका आपल्या घरा कडेन धाडली. तांच्या खातीर एक बायल म्हळ्यार अबला न्ही तर ती आसा संस्कार दिवपी आवय, धैर्य शिकोवपी गुरू आनी समाज घडोवपी शक्ती. आयच्या काळात बायलाच्या स्वाभिमानाचो सुरक्षतेचो विचार करतना शिवाजी महाराजांच्या आदर्श मतींत दवरल्यार समाज सुरक्षीत, सुसंस्कृत आनी सशक्त जातलो हातूंत मातूय दुबाव ना. राजमाता जिजाऊ आनी शहाजी भोसले हे आयच्या काळात पालकांक एक व्हड उदाहरण. भुरग्यांच्या जडणघडणीत पालकांनी कशें योगदान दिवप हें आमी तांचे कडल्यान नक्कीच शिकूं येता. आयची शिवजयंती प्रत्येक आवय भयणी भुरग्यां खातीर एक प्रेरणा आसा. कारण एक सक्षम आवय समाज घडोवंक शकता हें जिजाऊन आमकां सिद्ध करून दिलें. चलात शिवजयंतीच्या निमतान आमी सगळीं संकल्प करुया न्याय आनी समते खातीर उबे रावपाचो आनी स्वराज्याच्या मुल्यांची जपणूक करपाचो. शेवटाक इतलेंच म्हणन दिसता, छत्रपती शिवाजी महाराज फकत इतिहासांतले न्हय तर ते प्रत्येक काळाचे प्रेरणास्थान आसात. तांचें सपन आशिल्लें सशक्त, स्वाभिमानी आनी एकसंघ भारताचें. आयच्या तरूण पिढीन महाराजांचे हे विचार फकत जयघोशा पुरते मर्यादीत न दवरता प्रत्येकान आपल्या आचरणांत हाडप आयच्या काळाची खरी गरज आसा. आयज आमच्या प्रत्येकाची जापसालदारकी आसा प्रत्येक घराघरांत शिवाजी घडोवपाची. पूण तलवार हातांत घेवन न्हय तर जिजाऊंच्या संस्कारांनी, तांच्या विचारांनी सत्य, धैर्य आनी न्यायाची शिकवण दिवन शिवरायांचे विचार रुजोवया, स्वराज्याचो अभिमान पिढ्यान पिढी जिवो दवरुया. हर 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 महादेव. जय भवानी. जय शिवाजी. जिजाऊन घडयल्लो शिवाजी ह्या विशयाचेर सुनंदा उदय केरकार हांचें उलोवप आमी आयकलें. अस्तुरी हे कार्यावळी अंतर्गत हें उलोवप आमी प्रसारीत केलें. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.